जो म्हणजे धनगर समाज आम्ही जर पुढे वळले असत तर प्रत्येक धनगर समाजातले भुरगे हांच्यानी आपली दहावी पास जावपाक जाय, आपली बारावी पास जावपाक जाय, दहावी पास जावन ताज्या फुडें आयदर टॅक्निकल आसत किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएशन पर्यंत शिक्षण घेवपाक जाय. आनी हें शिक्षण घेवपा खातीर म्हाका दिसता आयचे घडीक तरी विद्यमान सरकार, जे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सत्तेर आसा, तें सर्वतोपरी शिक्षणा खातीर तुमकां आनी नोकरे खातीर तुमकां मदत करपा खातीर तत्पर आसा. आतां आसा भारतीय जनता पार्टीचो की तुमकां एसटी समाजांत घालपाचो हो प्रयत्न आसा. ताज्या भायर आयदर स्कॉलरशिप्स आसतले किंवां बाकीच्यो सगळ्यो येवजण्यो आसतल्यो. म्हणजे आमी पळयता की मागीर ती अटल आसरा योजना आसुनी जेका 2.5 लाख रुपया घर बांदपाक दिता, ताज्या पासून 75,000 रुपया घर रिपेर करपाक दिता. ताज्याय पासून तुमची जी स्कॉलरशीप येवजण आसतली हाज्याय खातीर जे ह्या माध्यमांतल्यान जे पयशे मेळपाक जाय ते तुमकां जशे ट्रायबल भावांक मेळटा त्याच पद्दतीन तुमकां मेळटा.